फर्स्ट वीक ऑफ लेंट मंडे. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोइजेसा कडेन उलोवन सर्वेस्पोरान म्हणलें, इस्रायलाच्या सगळ्या भुरग्यांक एकठांय करून उलय आनी तांकां अशें सांग, पवित्र जायात, कारण हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव पवित्र. चोरूं नाकात, एकामेकाक फोटी मारूं नाकात आनी फटोवं नाकात. म्हजें नांव घेवन लोटीक सोपूत दिवं नाकात आनी अशें तुमच्या देवाचें नांव वश्टावूं नाकात. हांव सर्वेस्पोर. तुज्या पेल्याक कसलेंच वायट करूं नाका वो जबरदस्तेन ताचें काण घेवं नाका. बावराड्यांची मजुरी दुसरो सकाळ पर्यंत दवरूं नाका. बेऱ्यांचेर शिराप घालूं नाका आनी कुड्ड्यांचे वाटेर आडकोळ घालूं नाका. पूण तुज्या देवाचें भें दवर. हांव तो सर्वेस्पोर. ओनीत करून फावो नासलोले निर्णय दिवं नाकात. दुर्बलाच्या तोंडाक पळोवन उलोवं नाका वो गिरेस्ताक फुसलावंक सोदूं नाका. पूण निती पोरमणे पेल्याची नीत कर. तुज्या लोकांचेर बोगलांटां घालूं नाका आनी कारोनां विरेत पेल्याचें रगत मागूं नाकात. हांव तो सर्वेस्पोर. तुज्या भावाचो काळजांत द्वेश धरूं नाका, पूण तुज्या पेल्याची चूक दाखोवन ताका शिडकाय आनी अशें हें पातक तुज्या माथ्यार आसचें ना. सूद घेवं नाका आनी तुज्याच लोकांच्या भुरग्यांचो काळजांत राग घेवन रावूं नाका. तुजोच मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. हांव तो सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोराचें उतर. तुमचो जबाब, सायबा, तुजीं उतरां आत्मो आनी जिवीत. सर्वेस्पोराची समूर्त सोर्व बरी, जिवाची घोटाय. सर्वेस्पोराचे नेम सदांच खरे, नेणट्यांची जाणवाय. जबाब, सायबा, तुजीं उतरां आत्मो आनी जिवीत. सर्वेस्पोराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पोराचो हुकूम स्पश्ट उजळ, दोळ्यांचो उजवाड. जबाब, सायबा, तुजीं उतरां आत्मो आनी जिवीत. सर्वेस्पोराची भक्ती भोव पवित्र, सदां तोखपाची. सर्वेस्पोराचे निर्णय स्वताचे, सगळे नितीचे. जबाब, सायबा, तुजीं उतरां आत्मो आनी जिवीत. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां, म्हज्या काळजाची चिंतना तुका मानो सर्वेस्पोरा, म्हज्या कोडपा, म्हज्या तारोका. जबाब, सायबा, तुजीं उतरां आत्मो आनी जिवीत. उद्गार. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारणाचो दीस तो होच. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जेन्ना मनशाचो पूत सगळ्या आपल्या दुतांक घेवन वैभवान येतलो तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं. आनी जसो गवळी शेळ्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता तसो तोय तांकां कुशीन कुशीन दवरतलो. शेळ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक घालतलो. तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसलोल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलोल्यानो येयात. संवसार रचलोल्याक तुमचे खातीर तयार केल्लें राज तुमचे दायज करून घेयात. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवण दिलें. हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें. हांव वाटसूर कसो आयलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें. हांव विंगळो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें. पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली. बंदकोणींत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार बरी मनशां असो ताका जबाब करतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवंक दिलें, तानेल्लो पळोवन तुका पिवंक दिलें? केन्ना म्हूण तुका रस्त्यार पळोवन
आमगेर बिराड दिलें, विंगळो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें, आनी तूं पिडेंत वो बंदकोणींत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या? आनी राजा ताका जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणीक मदल्या एकल्याक जें कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. मागीर आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो, शिराप पडलोल्यानो सैतानाक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यांत म्हजे सोरशिलीन कोडसुरून वचात. कित्याक हांव भुकेल्लो पूण तुमी म्हाका जेवंक वाडलें ना, हांव तानेल्लो पूण तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना, वाटसूर कसो आयिल्लो पूण तुमी म्हाका बिराड दिलें ना, विंगळो जाल्लो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें ना, पिडेंत आनी बंदकोणींत पडलोलो पूण तुमी म्हजी खबर घेतली ना. त्या वेळार ही ताका जबाब कोत्तली, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो, तानेल्लो, वाटसूर वो विंगळो जाल्लो, पिडेंत वो बंदकोणींत पडलोलो पळोवन तुजी चाकरी करूंक ना? तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्या एकल्याकूय जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय बी करूंक ना. आनी ही सासणाची खास भोगूंक आनी बरी मनशां सासणाचें जिवीत भोगूंक बेतोली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.